नॉमिनेशन आयिल्लें आसा सो तुमची पॉझिटिव्ह कितें सांगूं सोदता? पयलीं सद्या आमचे जे गोंयकार आहा एक उमेदीन आहा फर्स्ट टायम जे MP इलेक्शन आहा जे आमचे RGP कॉन्टेस्ट करतले आनी गोंयच्या लोकांचे जायते प्रॉब्लम्स आहाय जायते इश्यू आहाय आनी ते म्हणल्यार जे आमी सदांच RGPन सदांच लोकांचे विशय मांडले लोकांचे विशय उबारले आनी सदांच एक कन्सर्न आहा गोंयचे पासत आनी गोंय जरी तर कोणूय सांबाळूंक शकता जाल्यार ते आमचे रेव्होल्युशनरी RGP सांबाळपाक शकता जे गोंयकार खरे गोंयकार आहाय ते गोंयचे मोगान जे वावुरताय दुसरे पॉलिटिकल पार्टी भाशेन न्हू जी की जे पयशे दिल्ले लेबरा भाशेन येताय आनी तेंचे बारा वावुरताय पयशे मेळ्ळे म्हणटरी वावुरताय आमचे जे रेव्होल्युशनरी आहा तुमी सगळे चोवपाक शकताय जे आपल्याच्या स्वताच्या कोश्टांनी आपलोचो टायम काडून हे हिंगा येयल्ले आहाय उमेदीन आहाय भुरगे आनी आख्या गोंयान आमकां एक बरो पॉझिटीव हे मेळटा पॉझिटीव एनर्जी आहा आनी पॉझिटिवनस आहा सो तेका लागून आज आमी हिंगा येयल्ले आहाय आनी आमकां खात्री आहा गोंयचो लोक जो गोंयचो मोग करता तो रेव्होल्युशनरी गोवन्सा वोट मारतलो फुटबॉलाक वोट मारतलो आनी आज आमी सगळे खुशालकायेन आहाय आज आमगेलें नॉमिनेशन फायल जातलें हिंगासन मागीर आमी आमचे रुबर्ट परेरा जे सावथ गोवाचे कॅन्डिडेट आहा सो थिंगाय आमी हिंगसोन आमचे सगळे भुरगे हिंगसोन थिंगा वयता थँक्यू सो आयज मनोज नॉर्थांतल्यान नॉमिनेशन फायल करपा आयिल्लो आसा सो तुमी कितें सांगूं सोदता? आयज आमचो इतलो सपोर्ट आमचे जितले रेव्होल्युशनरीज आहा आयज हिंगा येयल्या मनोजाक सपोर्ट करपाक हे पळोवन आमकां भरपूर कॉन्फिडन्स येता की आमचो जो कॅन्डिडेट आहा मनोज परब जो आमचो पार्टीचो अध्यक्षूय जावन आसा आनी जो गोंया खातीर इतलीं वर्सां झगडत आहा आमचे रायटाक लागून आमचे जागे प्रोटेक्ट करपाक लागून आमचे जॉब्साक लागून आमचे बिजनसांक लागून हो झगडत आहा सो हे सगळे आतां आमचे गोंयचे लोकांक पळयता आनी अशें दिसता की हे फावटी लोक भरपूर संख्येन येतले आर्जीक सपोर्ट करतले सो आमकां दिसता वी आर व्हेरी कॉन्फिडंट आमी भरपूर कॉन्फिडंट आहा की मनोज परब हे फावटी जिखून येतलो. आमचे मदीं आसा रोहन बाब सो रोहना कडल्यान विचारून घेवया आयज मनोज नॉर्थाच्यान नॉमिनेशन फायल करपा आयिल्लो आसा सो तो आपले विचार सांगतलो. आयज मनोज नॉमिनेशन फायल करपाक गेले हें गोंयकारां खातीर आनी आयज म्हाका दिसता की गोंयकार खंय तरी आपलें मत मांडून दितले कित्याक हेज्या पयलें काँग्रेसान 2 डिफेक्शन केलें काँग्रेसाचेर विश्वास तितलोच दवरलो खूब लोकांनी पूण तेंच्यांनी परत 2017 केलें आनी 2023 केलें सो हेतून लोकांक कळोन येवंक जाय की आयज हे कितें करतात देवा कडेन पांय पडोन देवाचो सोपूत घेवन सगळे हिंदू मुस्लीम कॅथलीक भावांक सगळ्यांक फोंडान घातलें हेंच्यांनी अशेंच करून जर विश्वास दवरपाचो आसलो हेंचेर केन्ना विश्वास दवरूं येता पूण हे विश्वासघाती 2 विश्वासघात आनी हेज्या फुडें हे विश्वासघात करचे ना हें आमकां खबर आहा हे 100% विश्वासघात करतले पूण हेका लागून हांव मागता गोंयकारां कडेन सगळ्यां कडेन की तुमी चिंतान जे आयज हेंच्या फाटल्यान ज्यो ED बी लागलेल्यो आहाय कित्याक लागून लागल्या बिकॉज दे हॅव डन लॉट ऑफ करप्शन तेका लागून आनी हेंचेर फुडें विश्वास ना हे केन्नाय उडकी मारूं शकता हे लोकांक कळपाक जाय. येस आमकां दिसता की आयज इंडिया अलायन्स केला वो बरें गोंय जिखोनी म्हणटा आमी सपोर्ट दिता बट हांगासर मनोज आनी रुबर्ट बाब हे डिफेक्शन करचे ना ही आमी गॅरंटी दिवंक शकता विदीन द पार्टी एकलो मनीस पसून गॅरंटी दिवंक शकता आमच्या पार्टीची बट काँग्रेसीन आयज जे घात केल्लो लोकांचो हे लोकांनी विचार करपाक जाय ते फायनली खंयचोय जो मनीस इलेक्शनाक रावता तो लोकांचेरूच डिपेंड आसता लोक खंयसर मत दिता तेजेर तो निवडून येता सो हे लोकांनी विचार करपाक जाय आनी मनोजान आयज बसून करप्शन केल्लें ना एक प्रूफ दवरा तुमी आयज ताका इतले सोशल मिडियाचेर तुमी म्हणटा की तेणें इतलो पयसो हे केलो तितलो पयसो केलो कोण म्हणटा गाडयो हाडल्यो कोण म्हणटा बंगले बांदले प्रूफ दवरान नाजाल्यार आमी काँग्रेसीचे कितलेच प्रूफ दवरता आनी BJP ही फोंडान घालूंकूच येयल्या सगळ्यांक सो ही BJP आमकां नाका ही काँग्रेसूय आमकां नाका आनी हेज्या फुडें मागता लोकां कडेन की तुमी विचार करान तुमकां फ्युचर कितें जाय तो आमी तरी आमच्या पार्टी कडेन सदांच आहा हेज्या फुडें रावतले. थँक्यू व्हेरी मच.
ते फॉर्माचे बोर म्हणून सांगता आमचे मदीं आसा बाब डेगली. सो बाब डेगली, आयज मनोज बाब नॉर्थाच्यान नॉमिनेशन फायल करता. सो तुमचे विचार कितें आसा? विचार कितें विचारांनी विचारपाक कांय ना. फकत आमकां हिंगा गोंय सांबाळटले जाल्यार RGP आनी मनोज परब हो सारको कॅन्डिडेट जावन आहा नॉर्थाक. जे बरी आमकां खबर मेळटा. एक एग्जाम्पल दिता. कालीच मुगे एकलो फ्रेंड येयला भायरसून. सो तो पेरण्या पयस देंवलो. सो तो देंवन तो सर्वे काडूं लागलो. गार्देकूय गेलो ना तो. सो तो येयलो टॅक्सीवाल्यां बरें पयलीं गेलो. सो टॅक्सीवाल्यांक विचारलें तेणें तुमगे कोण तुमी कोणा सपोर्ट कोताय. टॅक्सीवाल्यान सगळ्यांक सांगिल्लें थिंगा लायक आमी RG सपोर्ट कोताय म्हूण आनी मनोज परबा सपोर्ट कोताय म्हूण. मनोजागे आमकां पयस नाकाय म्हूण तो आपल्या तेंगे गांवां येत तोच करूं म्हणटाय. एश कोन्न तेका हितूलो सपोर्ट आहा. मागीर तो काडलो बाजरां गेलो न्हय. बाजरांकूय ते नुस्तेकार सगळे नुस्तेकार आहाय तेवूय तें सांगता की RGP जाय आनी मनोज परब जायो म्हूण आसा. हे हितू तांकां झगडटो जाल्यार फकत तो मनोज एकलो झगडटो म्हूण. मागीर तो हिंगा ती शॉपां थिंगाय गेलो. ते शॉपवाले सांगता की ताका फकत RG जाय म्हूण हे फाटी. सो हे तो एसको ही रियलिटी जालो आहा. आनी झगडटो तो फकत मनोज. कित्याक तुमी चोयला आतां तो भाऊ आनी हो रामाकांत काला बांदा तो हितूल्या वर्साचो. तो MGPचो. हाल कितें गॅरंटी आहा? आतां तुमी जाणा एसेंब्ली इलेक्शनाक तांकां कितू प्रोटीन वयले आमी दोळ्यान चोयले ना. बट आयको येते प्रमाणे तुमी जाणा कितू प्रोरान वयले ते. हाल्या हांकां BJPक गरज पडली तेंची. हाल्या तेज्या डबल दिन एक स्टेज वचपाना म्हूण कितें गॅरंटी आहा? आम तुमकां गॅरंटी दिताय RGP हे काम आमी केन्ना करपा नाय. आमी BJP जॉयन जावपा नाय. इवन आज जिखोन येयली न्हू दोनी सिटां आमी इंडिया अलायन्साक जॉयन जातले. मागता मातशें लोकां थंय आमचे RGPचेर विस्वास दवरचो. आनी आतां हिंगा नॉर्थाक मनोज परब बसला. तुमकां व्हडलें हें आहा. आतां तुमच्या मुखार एक वॉरियर कसो आहा. हें गोंय सांबाळपाक आनी नॉर्थ गोवा सांबाळपाक. सो मागता ताका व्हडले संख्येन तुमी सपोर्ट करचो आनी वोट फॉर फुटबॉल आनी वोट फॉर मनोज परब. देव बरें करूं. सो आयज आमी पळयता इतली गर्दी आसा. तो बाब मनोज परब नॉर्थाच्यान नॉमिनेशन फायल करपा आयिल्ले आसा. सो तुमी पॉझिटीव कितें सांगूंक सोदता? पयले फावट म्हणटा तो गोंयकारांक हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. बिकॉज आयज मनोज बाब आमचो नॉमिनेशन भरपाक गेल्लो आसा. लोकांक हांव रिक्वेस्ट करता की मोठ्या प्रमाणात तुमी फुडें येवचे. बिकॉज आयज सगळ्यांक जे कोण यूथ आसा तांकां हांव मोस्टली सांगूंक सोदता. बिकॉज आयज आमचे जे गोंयचे तुमी हालूत पळयलेले आसा. दोंगर काबार जाल्लेले आसात. लोकांची अक्षरशः हाल जाल्लेले आसा. आमच्या जाणट्यांनी जे हाल सोंसलेले आसा ते आमकां आतां सोंसपाचें ना. तेज्या खातीर सगळ्यांकां मागता की मोठे संख्येन तुमी भायर सरा. बिकॉज आयज जर आमची RGP जर फुडें सरतली जाल्यार गोंय फुडें सरतलें. आमचे गोंयचे भलें जातलें. मनोज बाब सदांच आमच्या गोंया खातीर फुडें सरता. सो आमकां युथांका तशेंच आमचे जाणटी कोण आसा ते सगळ्यांका युथांनी सांगूंक जाय की बाबा तांकां की तुमी फुडें सरात. तुमी आयज जे मत आसा तुमचें ते RGPक मारा. बिकॉज आयज तुमी जर मत तुमचे RGPक मारतले जाल्यार तुमचें फ्युचर ब्रायट जातलें. आनी तुमचें फ्युचर जेन्ना ब्रायट जातलें तेन्ना सगळ्यो गोश्टी सारकी जातली. सो सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की तुमी मोठ्या प्रमाणात भायर या आनी RGPक तुमी सपोर्ट करा. तुजो आयज आमचे मदीं आसा पेडणेच्यान मुद्दाम आयल्या जे मनोजा सपोर्ट करपा बाब सुजयाले विचार आयकून घेवया की मनोजा सपोर्टा ताका कितें पॉझिटीव सांगूंक सोदता RGP बद्दल. म्हाजें नांव सुजय म्हापसेकर. हांव पेडणे कॉन्स्टिट्युएन्सी आयज आमी सगळे आझाद मैदानार पयलीं जॉयन सगळे मेळ्ळे. आमी एक फावट सगळे एकी कडेन येयल्ले आमी. तशेंच आमी आतां हांगासर फुडें येयल्यात जे पोल्युशन आहा पळय पणजे थंयसर आमी येयलेलो आहा. आयज नॉमिनेशन आहा म्हाका जें खूब बरें दिसता. आनी खुबशे लोक पार्टिसिपेट जाल्लेले आहा. आजुनूय भुरगे खुबशे पार्टिसिपेट जायत आसला आमकां. आनी अशें खोशी भोगता की आयज हे फायनली खंय तरी आमचे जे स्वप्न आसा आयज खंय पूर्ण जावपाचें आसा. की आयज नॉमिनेशन फायल करून मागीर आमचे जे इलेक्शन आसतलें थंय दोन आमचे कॅन्डिडेट आहात. एक नॉर्थाक आहा तो मनोज परब आमचो आनी सावथाक आहा आमचो रोबर्ट परेरा. आयज दोनूय कॅन्डिडेट आमचे ठामपणी आयज उबे आसात. आनी आमचे ताका भरपूर लोकांचो सपोर्ट आसा आनी भरपूर लोकांचो आमकां प्रतिसाद मेळटा. खूब कडेन आमी डोर टू डोर गेला थंयसर आमकां भरपूर लोकांचो प्रतिसाद मेळ्ळो की हे फावटी खुबशे लोक RGPक रावलेले आहात वोट करपाक. कित्याक हे BJP काँग्रेस आयज सगळे नॅशनल पार्टीज आहा. आयज सगळे आपल्या हेच्या खातीर रावलेले आसात. आयज खंय ना खंय तरी लोकांचे बरें करपाक जाय पण तांच्यानी आयज बरें केल्लेलें ना. आयज लोकूय सगळे बेजार जाल्लेले आहा. लोक अक्षरशः तांकां गाळी मारतात. तशेंच आयज
आमचे भुरगे हांगासर जॉईन जाल्ले आयज ते आयज फुडें आतां आमची फुडें कॅम्पेनींग आसतली ती चालू उरतली आमची जो मेरेन आमची इलेक्शन आसलें ना मोस्ट आमची चडशी आमची कॅम्पेनींग जाल्लेली आहा कंप्लीट सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी थोडेच आमचे गांव उरलेले आहा ते आमचे कंप्लीट करतले आमी आनी आतां आयज आमकां अशें दिसून येता की आयज आमकां जे लोक आहात आयज आमकां खुबशे लोक सांगतात की हे फावटी तुमी उबे रावल्यात ती बरे भाशेन उबे रावलेले आसात आयज आयज तुमचो गोंयकारां खातीर आयज आमची खंयची आयज आमची म्हादय आमच्या हातूंत वयता आयज आमचे जागे आमचे लोकांचे जागे वयता आमचे गोंयकार जागे वयता आयज भायलो येता आनी हांगासर जागे घेतात आयज घरां बांदतात हांगासर इलिगल रावतात इलिगल शॉपां आमचे हांवें धंदे काबार केलेले आयज बिजनस आमचो काबार केलो आयज अक्षरशः आयज जॉबां कडेन सुद्दां आयज जॉब आमच्या भुरग्यांक ना आयज इतकेच आमचे प्रोजेक्ट येयलेले आमचे हांगासर आयुश येयलेल्या पेडण्यान तशेंच मोपा एअरपोर्ट येयलेलो आयज थंयसर भुरग्यांक जॉब ना आयज खुबशे लोक बेकारी वाडलेले आसा आयज खंय ना खंय हे बेकार भुरगे आयज खंय कामां लागपाक जाल्ले पूण आयज लागले आयज सगळे भायले हाडून घालिल्ले आसात आयज मागता की आमचे जे डेव्हलपमेंट आहा तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करपाचो जसो आमचे लोकय आहा आमचे गोंयकार आहा तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट करपाचो आनी हे फावटी फुटबॉलाकच मत दिवन आमकां RGP निवडून हाडपाचें देव बरें आमच्या वांगडा आसा आल्डोनेच्यान बाब सर्वेश मुद्दम मनोजा सपोर्ट करपा आयिल्लो सो तेगेले विचार आयकून घेवया. म्हाजें नांव सर्वेश मडगांवकर हांव आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीचो तुमकां आतां इतलें खबर आसतलें हे कित्याक लागून आमी गोंयकार भायर सरल्या इतले त्रास जाता हे गोंयकार भायले येवन तुमी पळयता सगळे भायले इलिगल वोटिंगार सगळे जाता पण गोंयकाराचेर कोण हो प्रश्न उलयना हे घाट्यांचेर कोण प्रश्न उलयना गोंयकारांचे आहा ते पाड घालता ओके सो ह्या फावटी तुमचो ह्या मनोज परबाक आमी ह्या फावटी लोकसभेच्या एका लिडिंगेन फुडें हाडचो ओके तुमचे कडेन मागता गोंयकारां कडेन की तुमचो भरपूर मतान फुडें येवचो आनी जे कोण फाटल्या फावटी जे कोणी मत घालनासले पिकनिकेक वयताले आनी खंय वयताले ही फावटी तुमचे बरो तुमकां चान्स मेळ्ळो आहा बरे पार्टीक आमी निवडून हाडया ह्या फावटी आमच्या गोंयकारांचो जय जयकार करया बरें देव बरें करूं. मॅडम आमच्या वांगडा आसा मॅडम आसा आयडा मॅडम मुद्दम बाणावलेच्यान येयल्ली आसा बाब मनोजा सपोर्ट करपा लागून सो विचारून घेवया कित्याक गोंयकाराचे प्रत्येकाचे विचार आयकतले तेन्नाच बाकी गोंयकारांक कळटले सो मॅडम तुमी कितें सांगूंक सोदता. हांव सगळ्या गोंयकारांक मागता की मनोज परबा आनी आमगे रोबर्ट पेरेरा सपोर्ट करचो कित्याक ते पावतले आमचे गोंय सारवार करपाक कित्याक आतां काँग्रेस जावं BJP तेमी कांयच बरें केलो ना आनी ते तर MP जावन येयले जाल्यार आनी तेमी पावल जाल्यार पार्लमेंटान ते आमच्या गोंयकारांचे इश्यूज सगळे मांडटले ताका लागून मागता सगळ्या गोंयकारांनी आमचे मनोजा आनी रोबर्टाक सपोर्ट करचो देव बरें. तशेंच शिवोलच्यान येयल्या मॅडम गौरी सो तुमी सांगा आपले विचार मांडा. हे फावट गोंयांत रिजनल फोर्साचो खूब गरज आसा सो लोकांनी मातसो तरी विचार करपाचो की कित्याक लागून आमकां ही RG पार्टी फुटबॉलाक हाडपाक जाय की आमच्या गोंयांत अशें इतल्यो इलेगलिटीज चलता की शेतां दर्या सुद्दां पुरोवपाचो प्रयत्न करता हो BJP सरकार कांयच दवरूंक ना आनी आमच्या गोंयकाराचें अस्तित्व सारकें कबार करून उडयला ह्या सरकारान सो लोकां कडेन मागता की मात तरी विचार करपाचो आनी कितें तरी बरें करपाचें आमच्या गोंया खातीर. तशेंच आमचे मदीं आसा मुद्दम प्रिवळच्यान येयल्ले आसा रुपा भाऊ सो तेजे विचार आयकून घेवया जे आयज नॉमिनेशन फायल करता जो नॉर्थ गोवा कॅन्डिडेट RGPचो बाब मनोज परब सो सांगा भाऊ. आयज जो हांगसरचें वातावरण जो आसा पळय थंय अशें कळोन येता की RGP जे फाटल्या इलेक्शनाक जे विधानसभेचें इलेक्शन जालें तितून आपले एक बळ पळोवपाचो प्रयत्न केलो पूण आयज ह्या RGPन एक गरूड झेप घेतलेली आसा ही गरूड झेप जी घेतलेली आसा ही गरूड झेप हो गोंयकारांचो जो आवाज जो आसा गोंयकारांचे समस्या आसा ह्यो दिल्ली पार्लमेंटा पर्यंत पावोवपा खातीर जी गरूड झेप जे जो विडो उचललेलो आसा आनी ज्या वेळार हांवें कॅम्पिंग करता आसतना नॉर्थ गोवा तशेंच सावथ गोवाकूय हांव काही भागांनी कॅम्पिंगेक भोंवलो आनी आमकां अशें कळोन चुकता की आयज जे सिनियर जे लोक म्हणटा जे आमी आयज जे लोक फाटीं आशिल्ले कांय कळना पूण आयज त्या लोकांक खूब आमी ते लोक एक हेल्ले कशें आसा की जे गोंयाक आयज जमनी नश्ट जातल्या शेतकऱ्यांचे अन्याय जायत वयता
बाकीचे जो बारीक जो मध्यम वर्ग लोक आसा हो कशे दीस काडटा फुडें आमच्या भुरग्यांचे कितें जातलें हो एक सगळ्या लोकांक प्रश्न पडलेलो आसा आनी त्या वेळाचे लोक म्हणटा की आयज जर हे गोंय साल्वार करतलो आयज जे तरुणां जर राखतलो तेंचें भविश्य राखतलो जाल्यार गोंयांक एकूच पक्ष तो आसा म्हणजे तो RGP पक्ष मनोज परब पक्ष म्हणटा RGP पक्ष न्ही मनोज परब म्हणटा तेन्ना हे वयल्यान कळोन चुकलेलें आसा की लोकांक हो जो सरकार जे दोनी जे आसा BJP किंवा काँग्रेस तांकां लोकांचें पडलेलें ना तांकां जाय फक्त सत्ता आनी पयसो कित्याक तुमी फाटलें पळयला जिंका पयसो जिखलो की हिंकां खंयचीच पार्टी लागना हिंकां सत्ता लागना हे सत्तेचे आनी पयशाचे अभिलक्षीत हे जाल्ले आसा तशेंच काही जे एक्टिविटीज सुद्दां आसा जे खरें तिणी हे गोंया बद्दल जे आवाज उठोवपा आयलो ते सुद्दां खंय तरी पयशाचे हे बळी पडोन हे जो गोंयाचो जो विनेट करपी पार्टी आसा तांकां सपोर्ट करता तांकां सुद्दां मागता तुमी गोंयकाराक तुमी सपोर्ट करता कित्याक गोंयकारांतल्यान तुमी आसताले जाल्यार गोंय ना जाल्यार गोंयकार ना तेन्ना हे पावटी आयज लोकांच्या मुखार एकूच विचार आसा की आमच्या गोंय राखपाचें आमच्या भुरग्यांचें भविश्य राखपाचें त्या खातीर सगळे जे सिनियर जे शिक्षण लोक आसा तशे यूथ आयज एकठांय जाल्ले आसा आनी सगळ्यांनी विचार केल्लो आसा की जो हो श्रीपाद भाऊ गेली पांच टर्म उत्तरेक गेल्लो आसा ताका आतां ताका विश्रांती दिवपाची आसा तसोच जो दक्षिण गोव्याक जो साथीन गेल्लो तेणी कांय केलें ना आनी आतां जे कोणी पळय दवरलेले जे उमेदवार आसा तेंचे काही पार्टीचे कार्यकर्त्यांकूय पसंद ना आनी ते लोकांकूय पसंद ना तेन्ना आमकां 100% विश्वास आसा की हे पावटी हे दोनी सीट जे आसा पळय न्ही नॉर्थ गोवा सावथ गोवा आजीचे येतले अशे लोकांचे आमचे न्ही लोक म्हणटा आनी आमी म्हणटा आनी येतले आनी लोकांनी या RGPक मोठेच संख्ये मतांनी निवडून दिवचे इतले हांव विनंती करता. दोनीश आमचे मदीं आसा मुद्दम बिचोलेच्यान आयिल्ले आसा बाब अनीश सो तेगेले विचारां आयकून घेवया आयज आमचो नॉर्थाच्यान बाब मनोज परब नॉमिनेशन फायल करपाक भितर गेल्ले आसा सो तूं कितें मेसेज दिवपाक सोदता गोंयकारांक? आयज तशें तुका आतां खबर आसा की मनोज आयज आपलें नॉमिनेशन फायल करता नॉर्थ गोवा खातीर लोकसभा इलेक्शनाक आनी आमकां गॅरंटी आसा की ह्या फावटी ते नीज गोंयकार आमी म्हणटा इतके वर्सां त्रास काडला ते RG फाटल्यान रावतले म्हणून ते कित्याक तेंच्यानी आमचे लास्ट 7 वर्सां जालीं काम पळयता स्पेशली मनोजाचें आनी आयज स्वता मनोज जेन्ना नॉर्थ गोवा रिप्रेझेंट करपाक रावला आमकां तरी गॅरंटी आसा की लोक मोठ्या संख्येन ताका सपोर्ट करतले. आतां ऑपोजिशन पळयत जाल्यार आतां BJP आसा जी 25 वर्सां जालो तेचो जो रुलिंगान आसा ते श्रीपाद भाऊ 25 वर्सां कितें केलें तें आमी सांगचे परस जेन्ना तूं आतां लोकांच्या मदीं वयता देवळांनी वयता तेचे स्वताचे कार्यकर्ते आसा ताका क्वेश्चन करतात भाऊन कांयच करूंक ना म्हणून कितें आमी आयज बायट्स पळयले लोकांचे व्हिडियोज पळयले बाकीचे जे न्यूट्रल लोक जावं ऑपोजिशन सोड स्वताचे BJPचे कार्यकर्ते आयज बेजार आसा की श्रीपाद भाऊ परत एकदा टिकेट दिली कांय काम करिनासतना म्हणून श्रीपाद भाऊन 25 वर्सां फक्त आमी सांगता तशें एवरी टायम फक्त तो दिल्ली गेलो खुर्च्यो तापले आनी येयलो हेच्या भायर श्रीपाद भाऊन कांयच करूंक ना आनी आतां जेन्ना ते म्हणटा की आमी आतां विकसीत भारत हे ते करतले जाल्यार तेणी खंय ना खंय युवा पिढीक आमचे चान्स दिवपाक जाय खंय ना खंय तांकां फक्त ते तांकां खबर आसा की नॉर्थ गोवा सीट तेंचे सारकें डेंजरान आसा म्हणून सो खंय ना खंय ते एक आपले जे कास्ट पॉलिटिक्स करता एवरी टायम ते सो ते धरून खंय ना खंय त्याच परत एकदा ते ट्राय कर लास्ट एक अटेम्प्ट करून म्हणून श्रीपाद नायकाक परत तेंच्यांनी एक तिकीट दिला पूण ह्या फावटी ते सुद्दां तेंचे कार्ड खंय चालपाचें ना कित्याक ज्या समाजाचे ते आयज इतले उलयतात समाजा खातीरूय कितें केलां तेंच्या लोकांचे आमी व्हिडियोज पळयला बायट्स पळयला प्रेस कॉन्फरन्सीस पळयला आनी सेकंड आसा तो रमाकांत खलप जो इंडिया अलायन्स म्हणजे काँग्रेसीचो जो कॅन्डिडेट जो आसा तो लास्ट 25 वर्सां एक्टिव्ह पॉलिटिक्सान खंयच ना आयज तो म्हादे बद्दल उलयता जेन्ना ताका तिकीट डिक्लेअर जाल्या उपरांत पूण 25 वर्सां हेणी कितें केलें हो रमाकांत खलप खंय आसतलो जेन्ना म्हादेचो इश्यू खातीर लोक रस्त्यार देंवले कितकेशेच लोक ऑलमोस्ट सारके म्हणजे रस्त्यार पावले आनी जर म्हादे आमची जर ती जर तो कलसा म्हणजे अंडोरा प्रोजेक्ट जर फूल डायवर्ट जालो जाल्यार गोंय आमची इतके संकटान येतले तेन्ना हो रमाकांत खलप गोंयांत जालो जेन्ना हो आयज स्टेटमेंट करता की आपूण त्या टायमार पर्रीकराक लेटर बरयल्ले सांगलें की आपणाकूय तूं तुमची जी लिगल टिमा भितर आपणाकूय एक पार्ट कर आपूण आपले कितें जे आपले इनपूट्स आसा ते दिता म्हणून हे केन्नाची गजाल जेन्ना तो पावरान जालो तेन्ना 2000 पयलीं 25 वर्सां ताका म्हादेची याद येवंक ना तो गोंयांत न्हू काय ताका आनी कसं उदक बीन येतालें कितें करतलो आयज सांगता तो आपूण करतलो कितें करतलो हो 25 वर्सां जो मनीस ओगी आहा जेणी आयज बँकी बुडयल्यो लोकांक फोंडान घातले हो आयज सांगता आपूण गोंयकारांक वचयतलो म्हणून इतकी वर्सां हेची सगळ्याक सेटिंगां आसा ती सगळ्यांक खबर आहा तेणी स्वता आपले जे हेचे नवीन इंटरव्यून सांगला की तो आपूण कारणीभूत आसा खंय ना खंय श्रीपाद नायकाक इलेक्ट करपाक BJPच्या आमदारांक हाडपाक म्हणून आनी आयज आमकां खंय ना खंय ऑपोजिशन तारखेर करता की RGP टीम म्हणून अरे तुमी तुमचे दीस रात उठले बसले जातात या BJP वांगडा आनी आमकां तुमी टीम म्हणटा कित्याक हेंच्या कडेन आयज
आरजीक टार्गेट करपाक अशें कांयच ना. फक्त आसा जाल्यार हे बी टीम आनी सी टीम हेच करून ते लोकांक खंय ना कांयच पिशन काडून खंय ना खंय अटॅक करपाक सोदता. आयज आतां काँग्रेस आतां इतकी कॉन्फिडंट आसली की जिखतले म्हणून आयज तेंच्यांनी सावथ गोवा जर पळयत जाल्यार सिटींग एमएलएक तेंच्यांनी तिकीट दिवंक ना. सो हेच्या वयल्यान इतकेच प्रूफ जाता की काँग्रेसीनूय खंय ना खंय एक्सेप्ट केल्लें आसा की 5 वर्सां हे सारकें कांय करूंक ना म्हणून. ताका ताका कॅन्डिडेट चेंज करचो पडला. हे सो लोकांक उलोवपाची गरज ना. हे सदां तेंचे जर सगळे जे एक्टिविटीज पळयत जाल्यार कळटा की ही काँग्रेस जावं हे इंडिया अलायन्स जावं बीजेपी हे कांयच करपाचें ना. हे सगळें मेळोन काम करता. आनी जशें मनोज एवरी टायम सांगता की काँग्रेसीचे जे कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक टायम लागलो ते बीजेपीचो सर्वे जावनूच जाला म्हणून ते एक्चुली फॅक्ट आसा. ताका लागून तेंच्यांनी ह्या जाणटेल्यांक आयज तिकीट दिला. कित्याक हांकां खबर आसा की हे जिखचे ना आनी बाय चान्स कोण फ्लुकान जर कशें जिखले जाल्यार हांकां इजिली हे परत बीजेपीन ओडपाक शकता म्हणून. तांकां लागून ते खंय ना खंय फक्त आरजीक टार्गेट करता की आरजी बी टीम सी टीम म्हणून. पूण लोक इतले पिसना. लोकांनी सगळ्यांचे राजकारण पळयल्लें आसा. लोक सगळे आमची आमी जेन्ना दारादारान भोंवता डोर टू डोर करता लोकांचो एकूच मत आसता की ह्या फावटी जर आरजी ना जाल्यार आमकां काबार म्हणून आमी. सो हे आतां 4 जुनाक जेन्ना इलेक्शनाचो रिजल्ट येतलो तेन्ना सगळो पिक्चर क्लियर जातलो की गोंयकार कोण वांगडा रावता ते. आनी आमकां कोणाची आनी कोणाची गरज ना. जशें हे बस्तीनी वचोन हिंदीन उलोवन आनी कितें कितें भाशेन उलोवन हे तांकां ते हे मायग्रंट अप्लिसमेंट करपाची आरजीक तरी गरज ना. आमकां म्हणजे गोंयकाराचेर पूर्ण विश्वास आसा. तुमचे आमकां एक्सपर्ट एनालिस्ट म्हणटा की जर मायग्रंट्साचे वोट पडोंक ना जाल्यार तुमी जिखपाक शकना. आमकां फरक पडना. आमी हांगा आमचे राजकारणाची पोळी बसपाक येवंक ना. जर जिखतले जाल्यार आमच्या बळार जिखतले गोंयकाराच्या बळार जिखतले आमी. देव बरें करूं. हांव डॉक्टर A.N. नागवेकर, चेअरमॅन ऑफ एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट. My name is Dr. A.N. Nagvekar. I am the chairman of an Institute of Hotel Management, Porvorim. I have come specially today over here because Manoj Parab, who is gone just now, gone to file his nomination. Need of the hour is to have a change, and change is always better. We cannot tolerate all this nonsense thing that is happening in Goa for last 25 years. One person is getting elected every now and then. And we are just accepting this. There has to be limit for everything. Now the time has come that we have to change this North Goa and get a new person elected who should be young and dynamic. I am 66 years old. I have closed my office and I come specially to give us support to Manoj Parab. It is very important. We all government should wake up, not simply pass remark on this, that, those and others. We should think what we can do. And this is the opportunity that we are getting today to fight against the bad system that is prevailing in Goa. Unless we change ourselves, we cannot expect others to change. Let us wake up. Let us give a full support to Manoj Parab. Let us give maximum vote. You tell your friend, family, everybody to give all the votes. Don't sleep at home on that day saying it is a holiday. If we don't change today, we will not able to change in the future. This is the best opportunity. A young and dynamic person like Manoj Parab is fighting. He's fighting for us. He's a highly qualified person, just like me. He's an MSc graduate. People may not know. He's a highly qualified person. I have worked in the Gulf also. He has also worked in the Gulf. But he has come to Goa to save Goa. He's at this time, if we just sit at home, then we are finished. He is doing a wonderful job. He has no personal interest. So we all appeal to all North Goa people. Moment your already name is registered, please go early in the morning and vote for football, because football is in our blood, football is our game, and right symbol is there which nobody can forget. I wish Manoj Parab all the success. Thank you very much. थँक्यू. सो आयज आमी मनोजा लागून सगळे गोंयकार आयिल्ले आसा नॉर्थाच्यान सपोर्ट करपा खातीर. सो कितें मेसेज दिवपाक सोदता गोंयकारांक? म्हजें नांव निरज धामस्कर आनी हांव पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीक रिप्रेझेंट करता. आनी सांगपाक सोदता की कित्याक लागून सगळ्यांनी भायर सरपाचें, कित्याक लागून आज आमी रेव्होल्युशनरी काँग्रेसीच्या जो आमचो उमेदवार आसा आनी आमचो पक्षाचो अध्यक्ष आसा मनोज परब हाका तेको घेवपाक कित्याक भायर सरपाचें की तुमी पळयत आसतलें इतलीं वर्सां जीं जालीं खासदार म्हणजे कितें जालां की फक्त हांगा निवडून येवपाचें, दिल्ली वचून बसपाची, खुर्च्यो गरम करपाचे, परत येवपाचें आनी आपली फक्त आपले थोडे जे लिमिटेड जो कोण लोक आसा तेंची फक्त पोटां भरपाची इतलोच हांगासर जाल्लें आसा. आज पर्यंत कितें जालां की उत्तर गोंयान अशें बीजेपीक टक्कर दिवपी असो कोणूच असो
उमेदवार काँग्रेसीन दिवना किंवा जे विरोधी पक्ष त्या वेळार आशिल्ले तेजी कोणूच दिवना म्हणून 25 वर्सां अशें जालां की तोच येता आनी कितें भाऊ बरो ह्या निमतान फक्त तेका लोक तेका मत मारता कित्याक दुसरो कोण बरो दिवकूच ना आनी सगळ्यांक आज कळोन येयला की ही सगळी इतल्या वर्सां फक्त सेटिंगाच जाताली आनी तेका लागून दुसरो कोण तेका टक्कर दिवपी कोण तेका उमेदवारूच दिवंक ना म्हणून तसो निवडून येयला. आज जर तुमी पळयशात जाल्यार हे दोन जाणटे जे आसात ते आज रस्त्यार येवपाक तांकां भाग पडलेले ते फक्त एकाच कारणां खातीर ते म्हणजे मनोज परबाक लागून की एक असो नेणटो जो गोंयचें विजन घेवन गोंया खातीर कितली तळमळ आसल्या कारणान आपले सगळे सोडून तो सगळ्या गोंयकारांक लागून फुडें चल्लेलो आसा आनी त्याच कारणाक लागून सगळ्या लोकां कडेन हांव अपील करता की सगळ्यांनी एकठांय येवचें आनी सगळ्यांनी मनोज परबाक तेंको दिवचो. आज तुम्ही पळोवपाक शकताले की भायर फक्त एक इल्युजन करता की बाबा BJP कसो सपोर्ट आसा काँग्रेसी कसो सपोर्ट आसा आमी असो एक उमेदवार दिला तितलो जाणटे आसात हे आसात पण हे फक्त इल्युजन आसा. तुम्ही जर खऱ्या गोंयकारांची जर नस पकडटले जाल्यार तुमी अंडरलायंग करंट एक तुमकां पळोवपाक दिसतलो आनी तो म्हणजे तुमकां दिसतलो की एक आर्जीत खूब जाण अशें आसा की फक्त 7 मे गावल्या केन्ना 7 मे येता आनी आमी तेका फुटबॉलाच्या चिन्हाचेर आमी मत मारता हेका फक्त रावल्ले आसा आनी तुमी जेन्ना जीवनान जेन्ना हांगासर रिजल्ट येतले तेन्ना तुमकां खरेंच कळटलें की गोंयकारांचें मत कितें आसा. आनी हेच्या फुडें आनी हांव कांय सांगपाक सोदना फक्त इतलें सांगता की आमी सगळे एकठांय येवया गोंयकारां खातीर एकठांय येवया गोंया खातीर एकठांय येवया कित्याक आमकां खबर आसा आमच्या जाणट्यांनी आमकां लागून गोंय आमकां राखून दवरलेलें आनी तेच आमकां आमच्या फुडल्या पिळगेक सुद्दां राखून दवरपाक जाय की तांकांय म्हणपाक मेळपाक जाय की तेंच्याय जाणट्यांनी आमच्या खातीर कितें तरी करून दवरलां आनी कितें तरी राखून दवरलां. देव बरें करूं. आमचे मदीं आसा राहुल. सो आयज नॉर्थाच्यान मनोज नॉमिनेशन फायल करता. सो तूं गोंयकारांक कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? रेव्होल्युशनरी गोवन्सान एक बरो ही स्टेप घेतलेली आसा आनी ही खरीच इम्पॉर्टंट आशिल्ली स्टेप घेवप कित्याक लागून जे गोंयान नॉर्थ गोवान तरी चल्लेले जे जाणट्याचे राज्य चल्लेलें आसा आनी हे खंय तरी फक्त जिखोन येवन फक्त खुर्चेर बसप आनी फक्त इलेक्शन येयलें म्हणटकीर परत एक 2-3 म्हयने नाचप आनी तेय बी बाजारान भोंवप आनी हे पूण हे फावटी अशें जाल्लें आसा जितले जे आसा जे जाणटेले आसा पळय ते धांवपाक लायलेले आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्सान कित्याक रेव्होल्युशनरी गोवन्स एकूच पार्टी आसा जेणे गोंयभर डोर टू डोर कंप्लीट केल्ले आसा जे डोर टू डोर करीत आसा जे बाकीच्या पार्ट्यां कडेन जायना आनी हे नॉर्थाचे जे जाणटे आसा तेंचे कडेन तर जावपाक पॉसिबलूच ना. कित्याक आतां पळोवपाक गेलें जाल्यार कितें आसा की गोंयान जे आमी पयलीं पळयलें की बाबा हांकां निवडून हाडलें पूण हेणी गोंयकारांक कांयच केल्लें ना. जे गांव दत्तक घेतलेले ते गांव तशेंच आसा फक्त नांवा पुरती दत्तक घेता म्हणून हे फक्त एक व्हडली हें आश्वासनां आनी ही फटिंगपणाची आश्वासनां ही आमी पळयत येयल्ली आसा इतले वर्सां. तर एक बरें एक स्टेप घेतलेलें आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्सान मनोज परबाक आनी गोंयाक लागून तर मनोज परबाची बरीच गरज आसा. एक दिल्ली वचून पार्लिमेंटान वचून आवाज करपाक जाय कित्याक आजून पर्यंत जे डबल ट्रॅकाचो इश्यू आसा तो आजून पर्यंत सॉल्व जाल्लो ना. कोळशाचो इश्यू आसा आतां हांव बोरयेचो जाल्यार बोरये जे रोड एक्विजिशन जातलें तेजेर कितलींशीं लोकांची घरां वयतलीं तेजेर आवाज काडपी बाकीची खंयचीच पार्टी ना. मनोज परब एकटोच वचून हेजे आवाज काडूंक शकता. रेव्होल्युशनरी गोवन्स रुपर्ट पेरेरा हे आमचे वचून आवाज काडूंक शकता बाकीचे कोणूच काडूंक शकना. तर हेका लागून हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता आमकां खबर आसा गोंयकार रेव्होल्युशनरी गोवन्सा बरोबर ह्या फावटी खंय तरी आसा हें दिसून येयल्लें आसा आमकां. आमी जेन्ना डोर टू डोर करताले तेन्ना लोकांनी दाखोवन दिल्लें आसा फक्त लोक आपूण फेस दाखोवपाक सोदिना की बाबा ओपनली पूण एकदां जिखले म्हणटकीर सगळ्यांक दिसतालें की बाबा रेव्होल्युशनरी गोवन्सा बरोबर कितलो लोक आशिल्लो आनी कितें तें. तर सगळ्यां कडेन मागता की हे फावटी आमकां सगळें नेटान बाबा रेव्होल्युशनरी गोवन्सा वोटींग करपाक जाय कित्याक जे मायग्रंटाची वोटींग आमकां मेळपाना पूण गोंयकारांची वोटींग हें नक्की पडपाक जाय जाल्यारूच आमी गोंयांक आनी गोंयकारांक लागून काम करपाक शकतले. उजो आमचे मदीं मॅडम आयिल्ले आसा देवदिता मॅडम. सो आयज मनोजा सपोर्ट आयिल्ले आसा. सो मॅसेज कितें दिवपाक सोदता मॅडम गोंयकारां जे आयज मनोज नॉर्थाच्या नॉमिनेशन फायल करता? ओके मुगे एक मॅसेज आहा की आतां सिन्स आय एम द विमन प्रेजिडेंट हांव म्हणपाक सोदतां की आतां हेसारी जायते नारी शक्ती स्लोगन चलता आनी 50% रिजर्वेशन फॉर विमन म्हणटा. सो आतां आमच्या बायलांचेर अत्याचार जाता तेजेर कितें स्टेप घेतला? अजून कांय स्टेप ना. इतले रेप्स जाता भुरग्यांक रेप जाता 5 year old रेप जाला. सो ताजेर कांय हें एक्शन ना जावं एक उतोरूय उलोवना आमची नारी शक्ती रिप्रेजेंट करता तिणें. सो हांव म्हणपाक शकता की आमकां एज विमन फक्त उजार करप फुलां मारपाक पुजा करपाक मागीर व्हडले व्हडले नारी शक्तीचे नारे लावपाक इतल्याकूच आमकां उजार करून घेवप
काय आमकां आनीकूय बी म्हत्व दिवप आनीकूय इम्पॉर्टन्स आसा आनी आमच्यांनी ते आमकां ते तरी एक रिसोर्स म्हणून यूज करपा जाता की आमची इतले डावन जाले इकॉनॉमी सो ती बरी जावपा एक आमचे स्कील डेवलपमेंट फॉर विमन कितें तरी कांयच ना सो तसलें कितें करून ते सगळ्या बायलां मदें हाडपाचें हे आमचे मागणे आनी हे जातलें जाल्यार फकत आमकां जास्टीस मेळटले क्रायम्स जाता तेंचे विमनाचेर जावं बारीक भुरग्यांचेर आनी आतां खूब इवन डे लायट चोरी जावपा लागल्या सो हाजेर आमकां तरी कितें तरी कंट्रोल जातलो जाल्यार आमकां मनोज परबाक धाडचो पडटलो लोकसभेक आनी इतलेंच म्हणून आनी सावथ तो आमचो नॉर्थ कॅन्डिडेट आनी सावथ कॅन्डिडेट आमचो रुबट परेरा सो ह्या दोगांयकूय आमकां खूब खात्री आसा की दोगांय लोकसभा वयतले आनी आमचे गोंयकारांचे प्रश्न मांडटले थँक्यू. तसोच आमच्या वांगडा आसा बाब मार्शेलो सो आयज नॉर्थाच्यान मनोज नॉमिनेशन फायल करता सो गोंयकारांक कितें मेसेज दिवपाक सोदता? म्हजें नांव मार्सेलो कुलासो गोंयकारांनो आयज आमी पेन्जीम मनोज परबाचें नॉमिनेशन करपाक आयल्या आनी व्हडले खुशी भोगता जेन्ना एक गोंयकार आमचे गोंय राखूंक फुडें सरता आनी आमी ताकाच लागून ताका इतलो तेंको दितात. आयज गरज आसा मनोज असल्या लिडराची कित्याक ताका काळजांतान ह्या गोंयचो मोग आसा खऱ्यांनीच तो मोग आसा म्हूण आमकां ताणें दाखयला आनी हेच उमेदीन आनी ह्याच नेटान आमी हें गोंय सांबाळपाक आयज ताच्या फाटल्यान रावता कित्याक आमी जायतें पळयलां ह्या आमच्या जिवितान आमी आतां व्हडले जाल्यार जायतें पळयलां काँग्रेस BJP गोवा फॉरवर्ड आम आदमी हांचे पॉलिटिक्स कितें तें आमी पळयलां ह्या खातीर आमी आतां आमचे नीज गोंयकार फुडें सरून हें गोंय कितें आनी गोंय कशें आमचें हें ठरोवपाक आमी सगळे फुडें सरल्यात तेन्ना हांव आमच्या गोंयच्या लोकांक एकूच मागणें करता उपकार करून तुमी ह्यो पावटीक मनोज परबाक दिल्ली पार्लमेंटान धाडून हे आमचे गोंयचे जे मुद्दे आसात ते नेटान मांडून ते सुटावे करून तुमचो तेंको तुमी मनोज परबाक दिवचो नॉर्थाक आनी सावथाक रुबट पेरेराक बॉलाचेर तुमी वोट मारचो आनी व्हडले संख्येन म्हळ्यार जाता तितले केन्नाच गोंयान जितले संख्येन लिडर जिखून येवंक ना हेच्यावन चडांत चड वोटांनी जिखून तुमी तांकां दोगांयकूय मनोज परबाक नॉर्थाक आनी सावथाक रुबट पेरेराक फुटबॉलाचेर वोट मारून दिल्ली पार्लमेंटान धाडचे. देव बरें करूं. सो आमचे मदीं आसा बाब शशिराज सो कितें मेसेज दिवपाक सोदता तुमी गोंयकारां आयज दोनी नॉमिनेशन फायल जातली सद्या नॉर्था मनोजा खातीर फायल चालू आसा सो कितें मेसेज दिवपाक सोदता? आयज गोंयकारांनी आमी चिंतपा जाय कित्याक आमी आतां नॅशनल पार्टी हाडल्यो नॅशनल पार्टी आमची पयलीं लोकल पार्टी आसली MGP आसली युनायटेड गोवन पार्टी आशिल्ली पूण ती आमी मर्ज करून आतां नॅशनल पार्टी हाडून आमी इतलें तेंगेलें पळयलें आयज कितें जालां तर आमचें डिस्ट्रक्शन जालां मायग्रंट इन्फ्लक्स जाला जी पॉलिसी हाडटा ती आमच्या गोंयकारांच्या वाट लावपाची सगळी पॉलिसी हाडटा म्हणटकीर आमी आतां खंय तरी चिंतपा जाय की आमची रिजनल पार्टी स्ट्रॉंग करपा जाय आनी देवा दयेन आमकां मनोज परब म्हणून एक बरो फायटर मेळ्ळा बरो लढपी मेळ्ळा आनी ते मनोज परब गिरीश आनी विश्वेशान ही पार्टी फॉर्म करून तातूंत मागीर ते आमचे सगळे आरजीचे बरे कार्यकर्ते आसा तेंच्यांनी मेळून जी आरजी फॉर्म केल्या आनी आमी विधानसभेची इलेक्शन लडोवन आतां पार्लिमेंटाची इलेक्शन लढयता ती मोठी कापासत आमची कांय जाण म्हणटा कितें पार्लिमेंटा इलेक्शन कित्याक लढयता एक आरजी पार्टी एक रिजनल पार्टीन आमचे गोंय राखपा खातीर पार्लिमेंटान तो आवाज धरपाक आनी हेच्या खातीर मनोज परब एक नंबर वक्त आसा आनी एक नंबर जबरदस्त मनीस आसा तेजे सारके मनशाक पार्लिमेंटान निवडून दिवपा जाय हें आमच्या गोंयकारांचें भाग्य गोंयकारां खातीर हें आमगे एक राखणदार तो आमचो हे आमकां एक देवान त्या मनशाक तयार केलो अशें म्हणपा जाता कारण तो प्रत्येक मुद्दो असो मुद्दो मांडटा की तो अशें अजून पर्यंत कोणें मांडलेंच ना इतले आमचे आतां पयलीं आपले श्रीपाद बाबा जालो तेजे नंतर तेवटेच्यान खलप आशिल्ले मागीर सावथ गोवाच्यान सार्दीन आनी एडवार्ड फालेरो अशे खुबशे लिडर जावन गेले कितें केलें गोंया खातीर सगळी पॉलिसी हाडली ती गोंयांत डिस्ट्रक्शना खातीर हाडल्यो एकूय पॉलिसी बरी हाडूना आतां गोंय राखपा खातीर आमकां रिजनल पार्टी जाय आनी त्या खातीर आमकां मनोज परबाची लिडरशीप जाय आनी त्या लिडरशिपा खातीर आमी गोंयकारांनी आतां विचार करपा जाय की गोंय राखपाचें काय डिस्ट्रक्ट करून अशेंच उडोवपाचें आमचे भितर जे भेदभाव ते आमी विसरपा जाय
आमचे धार्मीक भेदभाव जाती भेदभाव विसरपा जाय आनी गोंय राखपा खातीर फुडें व्हरपा जाय आनी ह्या खातीर म्हाका दिसता की प्रत्येक गोंयकारांनी प्रत्येक खंयच्या जातीचो धर्माचो आसूं मनोज परबाची जी तुमकां कितें वायट कितें बरें दिसता कितें दिसता तें विसरून आयज गोंय राखपा खातीर तुमी प्रयत्न करपा जाय आनी आरजी पार्टीक तुमी मोठ्या संख्येन निवडून हाडून दोनूय सिटां आमची मोठ्या संख्येन निवडून हाडून तांकां पार्लिमेंटान तो आवाज काडपाक चान्स दिवपा जाय अशें हांव तुमकां सगळ्या कडेन गोंयकारा कडेन मागता थँक्यू सो आयज तुमी मनोजा सपोर्टा आयिल्ले आसा बाब सो कितें मेसेज दिवपाक सोदता गोंयकारांक? ओके म्हाजें नांव आसा आल्बर्ट फर्नांडीस ओके हांव बॉम्बेसान गोंया खातीर हांव स्पेशली येयला सपोर्ट करपाक RGP. आतां हांवें आयकलां बॉम्बे रावन व्हिडियो पळोवन की लोक BJPक विटलेले तर ते कितें करतले आतां काँग्रेसीक वोट मारतले. पूण म्हाका तुमकां सगळ्यांक उगडास तुका दिता की जर लोक आतां काँग्रेसीक वोट मारले काँग्रेसीक निवडून हाडल्या तर काँग्रेस परते BJPनूच उडकी मारतले. मागीर फायदो कितें? हेच तुमकां आतां उगडास आसा कोरोनाच्या टायमार कितें हालत जालेली ऑक्सिजन मेळनासले ते व्हेंटिलेटर मेळनासले कितलो स्कॅम जाले हे सगळे वोटर आतां विसरले. एटलिस्ट योग चान्स तरी दिया RGPक पावरान हाडपाक. आनी नॉर्थ गोवाक तुमी जाणा मनोज परब आनी सावथ गोवाक रुपट परेरा तुमी प्लीज हांकां योग तरी चान्स दियात आनी तांकां निवडून हाडात. इतलेंच हांव हात जोडून विनंती करता. थँक्यू.